दुसरो म्हणल्यार कितें जाता, हे लायटीचो प्रॉब्लेम हो सगळो. हे लायट आतां खूब दीस जाले येता वयता करून एक दीस फूल पेट्टा, एक दीस बल्ब सुद्दां वयताले एक दीस. आनी आतां ते काल आमी नाशिल्लीं राती, आनी ते हितून तेजे वायर शॉर्ट जावन तो भितर हे जालो, सगळे उजो पेटलो. आनी कितल्यांक जाले इन्सिडेंट? हे रातचे 4 तुमी नासली न्ही, मागीर कोणे पयले? आमी आमचो एक शेजारी भट आसा, त्याने कट करून आवाज येयलो एकदम म्हणून पळयलो, परत उठलो खंय परत आवाज येयलो म्हणून पळयल्यार उजो पेट्टा. आनी त्याने उठतकीर मागीर तो येयलो हांगा, आनी तेन्ना पण 2-4 बाटल्यो हे मारल्यो उदक तेणे बालद्यो भायल्यान येवन, पायप कितें लायले. आनी हांगासर मेन ऑफ केलो तेणे भितर शूज. मागीर तेणे ते आमचे सायडीक चुलतो रावता, चुलत भाव आसा, तांकां उठयले. आनी अशें करून मागीर ते कोणा थंयच्यान मागीर लोक हे जमले. आतां कितें नुकसाण तुमकां, कितलें नुकसाण जालां आसतलें? खाट गेली, दुसरी दिवाण गेलें, देवाचें आयदनां सामान बीन आशिल्लीं भरपूर, ते सगळें जळोन गेलें. तेंचे वेळार कॅश आशिल्ले एक आमचे देवस्थानाचे म्हाजे कडेन, ते एक 30,000 गेले. आनी आमचे काम चालू आशिल्लें भितर न्ही, पयशे आशिल्ले एक 45,000 सुमार, ते गेले. 3 लाख तरी आमकां जाले न्ही. हे सगळे गेले. ते दिवाण नव्याच घेतले 19,000चे, ते गेले. आनी हे टायल्सांचें काम भितर चालू आशिल्लें, हे पयलींच बसयल्या, अजून हे जावन ताका 15 दीस 7 दीस आसा. उद्घाटनूच हे ना. हे सगळे टायल्स आतां भितरल्यान बी हांगसर सुद्दां हे सगळे आतां फुटून गेले न्यू सामके. खुर्च्यो बीन सगळ्यो आमी सायडीन दवरलेल्यो, खुर्च्यो आशिल्ल्यो 8 खुर्च्यो आशिल्ल्यो, तितून 4 सोय आशिल्ल्यो, त्यो 4 गेले बी असल्यो, ह्यो 4 जळोन गेल्यो. आनी कपडे आमचे आशिल्ले सगळे कपडे जळोन गेले, सगळे कपडे गेले. हेवटेन आमगेले हांगा थंय काम चलपा आशिल्लें ह्या दिसा, थंय टायल्स घालपा आशिल्ले म्हणून आमी सगळे व्हरून सामान थंय दवरलें. तितून जालें कितें, हेतून वायर हे जावन ते शॉर्ट जावन सगळे ते कपडे आमचे आशिल्ले ते जळोन गेले. हे पळय बीन सकाळी आज 4 सुमार प्रेमानंद नायकाच्या घराक शॉर्ट सर्किटामुळे उजो लागलो आनी ताका लुकसाण जाली. म्हणजे घराचें काम चालू केलें ताणें, सुरवात केल्ली भितरली इंटरव्यू करपाचें, कारण तेका पन्नें घर तें, आनीक पन्नें घर आनी दोग जाण भाव ते म्हणटकीर तेणें आपले सायडीच्यान आपले परीन काम करपाक कॉमेंस केल्लें. आनीक ती आजचे जी उजो लागलो शॉर्ट सर्किट मुळे, तेन्ना ताका एक 4-5 लाख सुमार भरपूर लुकसाण जालें. आनीक नवें काम केल्लें तें तेजें सगळें जळोन, म्हणजे जें मटेरियल आशिल्लें, फर्निचर आशिल्लें, भितर बाकीचे गॅस सिलिंडर कितें आशिल्लें, म्हणजे तितून सुदैवान तो गॅस सिलिंडर बीन कांय फुटलो ना तितून. आनी ती घरान नाशिल्ल्या कारणान चड कांय जिवीत हानी जाली ना. हे देवाची एक मोठी कृपा की ती नासतना एक जालें. आनीक तरी आसतना ते जर घरान आशिल्लें इतली लुकसाणी जावंकूच नाशिल्ली ती. पण हे कारण कितें जाता, ह्या दिसांनी पावसाच्या दिसांनी जें फ्लक्च्युएशन जाता आनीक जें वारें वादळ जें सुटलें ते प्रमाणे ताका ही आज त्या हेजो फटको लागलो आहा. तेन्ना गव्हर्मेंटान आमी मागता की थ्रू मामलेदारा कडेन आतां आमी सकाळ वयतलो, आमी चॅरमॅनान म्हाका फोन केल्लो आनंद नायकान, तेन्ना आमी मामलेदारा कडल्यान ती चडांत चड कितें ताका लुकसाण भरपाय जी आसा ती मेळोवन दिवपाक आनी आमच्या नगरपालिके तर्फे कितें जाता तितली मदत ताका करपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो.